गायज हे पळया फोंडा मार्केटान हे शॉप आसा न्हू आनी हांगा येयल्ले हांव आनी इतले सवाय मेळटा सगळे चणे बिणे खूब सवाय आसा हे शॉप तुमी पळयला आसतले. हॅलो गायज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो हो ब्लॉग आता सांगू शकना मे बी संक्रांती दिसा येतलो चड करून. सो सगळ्यांक हॅपी मकर संक्रांती. आनी आयज आता आमी सकाळ फुडें हे करता पळय तुमकां सांगलेलें हांवें लास्ट टायम तिळाचे लाडू हांव आनी करतलें म्हणून जर बरें जालें जाल्यार. सो तिळाचे लाडू खूब बरें जाल्ले, खूब जाणांक दिले हांवें टेस्ट करून पळयले सगळ्यांनी आनी बरें जाल्ले, एक्चुअली बरें जाल्ले आनी हांवें उरलेले खुबशे हांवें खाल्ले. सो आतां परत हांव हाफ केजीचे अर्द किलाचे करतले हेका लागून मकर संक्रांती दिसा हांव करतलें हळदी कुंकू. सो तेका लागून हांव तिळाचे लाडू आतां आनी करतलें आमी पूण तें तुमकां दाखयना. रेसिपी ऑलरेडी घातलेली आसा, कोणी जर पळोवना जाल्यार पळोवपाक शकता युट्यूबाचेर. सो गायज आयज न्हू हांव मार्केटान वचपाचें आसा हळदी कुंकमाचें सगळें जें कितें सामान लागता तें हाडपाक. आनी फक्त 2 दीस उरल्या, आयज मंडे, ट्युजडे, वेनसडे जालो एकूच दीस उरला आनी वेनसडेक म्हाजो हळदी कुंकू आसतलो. सो आनी 2 दीस जाले कांयच शूट करूना, बेजार येवपा लागला म्हाका, मूडूच ना, म्हाजो मूड ऑफ सो जाला, व्हिडिओ काडीन कशें दिसना. मागीर आयज म्हटलें चल दाखोवया तुमकां आयज कितें कितें हांव सामान हाडटलें, खंय मार्केटान वयतलें तें सगळें. सो व्हिडिओ सगळो फूल पळयात. आनी काल हांव 2 दीस जाले घरा कडेन गेले, त्या घरा कडेन करता हांव हळदी कुंकू, ओल्ड हावस विलेजांतले जे कुळघरान आसा त्या घरान. सो सगळें निवळ बिवळ करून येयलें पूण कांयच व्हिडिओ शूट करूं ना हांवें. एकटेंच गेल्लें, एक दीस अयेश आनी हांव गेल्लीं, मागीर दुसरे दीस हांव एकटेंच गेल्लें. सगळें झाडून पुसून काडलें, मागीर निवळ केलें आनी हळदी कुंकू म्हाजो त्या सायडीन आसता आनी खूब बायले येतात. सो आयज सांजचें वयतलें हांव सामान घेवपाक. सो आयज तुमी हो व्लॉग पळयता तेन्ना म्हाजो ऑलरेडी हळदी कुंकू जाल्लो आसतलो आनी 1 वर बीन उरतलें अशें तशें. उरलेली कोणी येता मागीर लास्ट वाड्या वयली कामांक बीन वयता ती बायलां. सो मोस्टली हांव 7 सुमार लायव्ह येवपाक शकता. सो व्लॉग पळयात आनी लायव्ह जॉयन जायात. इन केस येयले जाल्यार 7 येतलें हांव, चड करून येत जाल्यार तितलें म्हटल्यार तुमी मे बी अर्दी पळयतली लायव्ह आनी अर्दी व्लॉग रोखडेच सोगूत वाट पळयता म्हाज्यान. खूब जाणां विचारता, सो म्हटल्यार सामकी आतुरतेन वाट पळयता व्हिडिओ केन्ना घालतलें आनी पळयतली म्हणून. आनी ह्या दिसांनी हांवें ऑल्टरनेट डेज घातला, मागीर 2 दीस मीस केले, अशें करून व्हिडिओ घालता हांव सद्दां कंटिन्यू, अशें ना म्हाजे व्हिडिओज. सो अयशाक न्हू जोर येयला तेका लागून हांवें तेका स्कुलान धाडूना, तोय बीन आसा हांगा म्हाज्या वांगडा. लाडू करतली आतां आमी आनी 2 बॅचीन करता. 250 ग्राम पयलीं करतली कित्याक मागीर लाडू वळपाक मातशें त्रास जाता ना, सुकता न्हू हें तेका लागून. आनी मागीर परत दुसरें आनी परत गोड मेल्ट करतली आनी परत आनी 250 ग्रामाची करतली. एक बॅच केल्लो आसा आमी आतां 250 ग्रामाचो. आतां लाडू कितले आसता तें सांगता तुमकां मेजून. ह्या फावट कितले जाले, फाटले फावट जाल्ले 64 कितले तरी. सो ह्या फावट पळोवया कितले जाले ते न्हू. मेजले आतां हे टोटल जाल्यार 74 लाडू. सो फाटले फावट अशेंच जाल्ले 64, मागीर आनी 4 जाल्ले मागीर गरम हें उरलेले म्हणून आमी तशेंच दवरलेले. सो 74 एक्झॅक्ट लाडू जाले आनी आतां परत दुसरो बॅच चालू आसा थंय गोड मेल्ट करपाक दवरला. सो तेजे पळोवया कितले जाता ते. सो बागायतारान जे पॅकेट मेळटा ते तुमकां सांगलेलें 75 रुपीजान. हांवें परत गेलें बागायतार तेन्ना पळयलें सारके एक्झॅक्ट लाडू कितले आसा. सो 40 सुमार आशिल्ले लाडू 75 रुपीजाचे पॅकेटान. आनी हे आतां आमचे ऑलमोस्ट 74 जाल्ले आसा. आनी हे 2 बॅची तरी आतां एक धरीत जाल्यार 40 धरीत जाल्यार 2 पॅकेट जाल्ली आसा आमची तयार. सो दुसरी बॅच सुद्दां जाल्ली आसा आमची. आतां फटाफट लाडू वयता आमी आतां. गायज हे पळया 74 आनी हे 71 जाल्ले आसा. हे मातशे व्हडले जाले आमगेले पूण तरी बरें जालें म्हणपाचें. खूब जाले 71 म्हटल्यार. सो अशा तरेन आमचें पॅकअप जाल्लें आसा तिळाच्या लाडवाचें. गायज भायर सरलें हांव आनी आतां फटाफट वयता फोंडा सामान हाडपाक सगळें हळदी कुंकमाचें. आनी तुमकां बीन दाखयता हांव खंयच्यान सामान हाडटा तें. पळोवया, म्हाकाय सारकें खबर ना आतां खंय घेतलें तें. सगळें घेवपाचें आसा. डायरेक्टली आणि डिझाईन असं
सो गायज लेसांची ऑर्डर दिली आनी तो हाडपाक गेला खंय तरी लेस सो रावला हांगा आनी उरला सगळें सामान घेवपाचें म्हाजें तिळगूळ बीन घेवपाचें पळोवन येयला गर्दी पडल्या सामकी सो रावला आतां म्हणलें पयलीं लेस घेतलें लेस घेता आनी मागीर वयता सो म्हाजें ह्या वर्सा लेस वाडपाचें आसा सो हांव लेस डन केलें हांवें कसलें तें मागीर पळया त्या दिसा ज्या दिसा हळदी कुकूम आसतलो त्या दिसा पळया मागीर सो काय जाली माझी शॉपिंग आतां वयता हांव चणे तिळगूळ बीन घेवपाक गर्दी कमी जाल्यार पुरो पिशवी म्हाजी लेसांची आनी हें पळया मार्केट सकयल सगळ्या क्रेटी डिफरंट आसा आतां हांव तें सुपारी पळयतालें ते 50 खंय आनी हांगा 45 मेळटाली उदक पळोवन येयल्लें सो आतां परत वयता हांव थंय खंय तें शॉप आतां सोदचें पडटलें आनी कांयच कळना खंय म्हणून गेल्या 60 50 30 45 म्हणजे शॉप नंबर कितलो 92 गायज हें पळया फोंडा मार्केटान हें शॉप आसा न्हू आनी हांगा येयल्लें हांव आनी इतले सवाय मेळटा सगळे चणे बिणे खूब सवाय आसा आनी हें शॉप तुमी पळयलां आसतलें तेंचे पयलीं सकयल आशिल्लें मार्केटान सो आतां तेणी न्हू हांगा चेंज केलां वयर घातलां सो विजीट करा आनी हांगा सुपारी सुद्दां पॅकेट्स आसा दाखयता तुमकां हांव पॅकेट्स आसा न्हू हे एक्चुली तेंची रेट आसा 50 रुपीज दाखयता हें पळया 50 रुपीज बरयल्या पूण ती न्हू 45 रुपीजान विकता सो ही पळया हांकां पळोवन तुमी येवपाक शकता हांगा सो सगळें आसा हांगा सगळे चणे सुद्दां बरे कुरकुरीत आं 136 ओके सो हांगा तुमी विकता 120 आनी बरे कुरकुरीत आसा चणे सुद्दां हें सगळें सामान जें आसा हांगाच घेतलां आनी हे पळय पिशव्यो ह्यो जर पिशव्यो जाय न्हू ह्यो सुद्दां तुमकां हांगा मेळटल्यो एवेलेबल आसा सगळ्यो सो हांवें न्हू 2 नंबर घेतल्या 50 रुपीज न्हू 50 रुपीजान 100 क्वॉन्टिटी आसा 100 क्वॉन्टिटी मेळटा सो विजीट करा ह्या शॉपार सो गायज खूब सवाय आसा थंय हांव मुद्दम विजीट करा आतां वयता हांव ब्लावज आनी साडी घेवपाक आत्तां मिस्टरान कॉल केलो म्हाका हेंच्या जोर येयलो खंय सो बॉटल तेगे जोराची सोंपलेली फार्मासीन घेतली एक पॅरासिटामॉल सो गुड मॉर्निंग एवरीवन काल सांजचे हांवें सामान घेवन येयलें आनी परत आनी उरलां म्हाजें सामान भरपूर उरलां आनी फुलां उरल्यां मागीर पानां हाडपाचीं उरल्यां आनी खूब कितें आसा सो आतां हांव सकाळ फुडें वयता आनी अयांश घरा कडेन आसा अयांशा काल जोर येयलो मागीर आनी व्हिडिओ काडून हांवें म्हाका काम आशिल्लें खूब ह्या दिसांनी इतलें बिजी आसा न्हू हांव सांगूय टायमूच मेळना इतलें बिजी जाता हांव आतां आयज आनी सामकें शेड्यूल म्हाजो टायट आसा सामको इतलीं कामां उरलीं म्हाजी पेंडींग सो पयलीं आतां मार्केटान बागायदारान वचपा आसा मार्केटान वचपा आसा तें सामान हाडटा मागीर म्हाका घरा कडेन वचपाचें आसा सगळें सामान घेवन मागीर सांगता तुमकां फुडें सो गायज बागायदारान वचोन येयलें हांव आनी आतां वयता हांव पळोवया फ्रुट्स मार्केटान खंय मेळटा जाल्यार आंबे कशे 200 रुपया किलो कशी म्हणली 70 रुपया मरे पाव कील आनी गुलाब 80 रुपया पाव किलो आनी ती 80 रुपया पाव किलो ही 80 रुपया पाव किलो सगळे फुलां उजो पेटला ड्रॅगन कशे रे 200 रुपया कितले 200 रुपया दोन आनी आमे कशे म्हणले 200 रुपया 200 रुपया किलो
सो गायज पावले हांव घरा जाम जाले सामके सगळे जाले ऑलमोस्ट न्हू सगळे जाले सामके फायनल सामान हाडलें हांवें लास्ट मागीर एक काळींग घेतलें आनी 1 किलो द्राक्षां घेतली आनी घेतले इतले म्हारग जाले न्हू हळडीक म्हाजे म्हणून तेका लागून पळोवचें पडटा 2-3 शॉपां भोंवची पडटा मागीर खंय तरी आयडिया येता खंय सवाय आसा खंय म्हारग सो हांवें 150 पानां घेतली दिसता म्हटल्यार मातशी कमी घेतली हांवें आनी थंय 150 आशिल्ले आनी दुसरे कडेन मागीर पळयत जाल्यार 100 मेळटाली आनी फुलां सुद्दां एक कडेन 70 रुपया पाव किलो एक कडेन 80 रुपया पाव किलो सो पळोवन घेवचें पडटा सगळें सारकें आनी गर्दी आसा तरी बागायदारान इतली गर्दी नाशिल्ली आयज मार्केटान खूब गर्दी आनी इतली म्हारग जाल्या न्हू फ्रुट्सां सुद्दां खावपाची ना इतली म्हारग जाल्या फ्रुट्सां घेतलेले आनी आंबे आनी हो सिजनूच न्हू खंयच्याय सिजनान आतां आंबे येवपा लागले सो आतां 200 रुपया किलो आशिल्ले आंबे पयला आसतले तुमी सो सगळें सामान म्हाका आतां सांजे पावपा जाय त्या घरा कडेन जाता तितलें आयज व्हरतलें हांव उरलेलें मागीर फाल्यां सकाळीं वयतलें न्हू परत वायन बीन काडपाचें आसतलें सो फाल्यां मागीर परत दनपारां आसतलें वचपाचें सो इल्ली इल्लें करून पायतलें ज्या बेजार म्हाका कुडीन वांगोड जाय असो एकट्याच्यान जायना तरी हांव उमेदीन करता कशें जाता तशें सो ह्या फावट हांवें व्हडलेशें टेंशन घेवना फक्त हांव फ्रुट्सां द्राक्षां वाडटलें आनी एक्स्ट्रा एक काळींग एक घेतला जर सोंपली द्राक्षां सोंपली जाल्यार मागीर काळींग कट करून दवरपाचें सो अशें दिसता खंय तरी म्हाका कोण तरी वांगोड असो म्हटल्यार आतां सो फायनली जालें हांव टेंशन फ्री सगळें पावलें सामान आतां घरा कडेन आतां हांगासरलें म्हाका त्या घरा कडेन शिफ्ट करपाचें आसा तें एक व्हडलें टेंशन आसा फाल्यां मागीर हळदी कुकूम सो आतां जेवता बीन आनी मागीर वयता सांजचें 3 सुमार तेवटेन सामान घेवन सगळें साटली पोटली सो मेळोया आनी मातशें वेळान 3 hours later. सो गाय 3:30 जाली आनी हांव उठ्ठा काय पळयता आतां भायर सरून बसलां हांव तेवटेन वचपा सामान बिमान सगळें घेतलां उठ रे या तेवटेन मागीर म्हाका आनी कामां आसा उठ बेगीन पोटले बांदून दवरले हांवें दाखयता तुमकां पळयात 2 बॅग हांगा केले हांवें तयार व्हरपाचें सामान त्या घरा कडेन ही पळया गायज द्राक्षां बिक्षां सगळें व्हरोन फ्रिजान दवरता हांव आतां हितूनय सामान घातलां पानां या मरे एक बॅग तूं धरता मरे आं तूं एक बॅग घे एक हांव घेता आं ओके कितें जाणा मम्मा कडेन जावपा ना दोनी सो गायज पावली घरा आमी आनी इतली वत न्हू सामकी कडकडीत वत आनी तगली उसायडाली म्हागेली म्हणून तोंडां बांदून येयलें हांव आनी हांवेंच्यान टोपी घातल्या सो सामान घेवन येयली आनी लायट ना हांगा आनी फाल्यां बीन आसल्यार पुरो म्हणटा आतां येयल्यार पुरो लायट पळया बॅगां हांगा आपटिलीं हाडून आनी ही देवाची कूड हें सगळें हांगा निवळ केलां हांवें बरें पयर पुसलां आनी फाल्यां मातशें हांगा एक कपडो मारपा जाय आनी हांगा बीन सगळें निवळ केलां जमीन पुसल्या तरी फाल्यां आनी कपडो ओडटलें हांव बेश्टो हें पळया ल्हान मनशां ना म्हणटकीर हुंदरांक चान्स पडटा हांगा पळया पड्डो काय बरो पड्डो हांगा कसो पिनून उडयलो तो कातरून उडयलो खालो सगळो आनी चवथी कडेन म्हाजी वायलां 2 खाल्लीं तशींच काय फ्रिजान पळया केन्ना वर्साचे नेल पेंट पडल्या ते यूज करून ते मेकअप हें म्हणटा मेकअप खंय दवर अरे नाका म्हाका हांवें दुसरें हाडलां नवें हाडलां तें लायतलें हांव चल यो पळया ह्या काळंगा लागून सगळें जड जालें म्हाका बॅग ही पळया हांवें आयदनां काडून दवरलें हांगा हें फाल्यां येवन मागीर धुवपा जाय म्हाका सकाळीं टॉप बीन हांगा दवरल्या चणे घालपाक सामान सगळें ह्या पिंपान व्हरून दवरलें हे डब्यांनी तिळगुळाचे लाडू आसा आनी तिळगूळ चणे बिणे सगळें दवरलां दाखोवया राव आनी आतां तेजेर कितें तरी एक सेफ्टी दवरची पडटली नाजाल्यार उंदीर पाड घालून उडयतले म्हाजे सगळें सामान लायटीचो पत्तोच ना अजुनूय लायट येवना आनी सगळें हांवें जाग्यार उडयलां आनी हेजेर सो फायनली फाल्यां म्हाजो हळदी कुंकू आसतलो आनी त्या दिसा तुमी मे बी सांगूं शकना फाल्यां ब्लॉग घालपाक शकता हांव डिपेंड्स सो तितलें म्हणल्यार म्हाजो हळदी कुंकू जातलो सांजचो आनी
सो आतां तुमकां हांव कांय दाखोवपाक शकना सकाळीं दाखयता फाल्यां सकाळीं येतलें हांव हांगा म्हटल्यार तो ब्लॉग तुमकां फाल्यां दुसऱ्या दिसा म्हटल्यार जेन्ना ब्लॉग येतलो नेक्स्ट तेन्ना पळोवपाक मेळटलें रेडी टू कुम म्हाजो सो चॅनल सबस्क्रायब करा जर नवी आसा जाल्यार चॅनलाचेर म्हाका बेजार येतले या घरा ती गायज पळया कितलें शांत वातावरण हांगा तुजे हांगा येयलें म्हणटा तेच नाटकां तूं गेली हांगा येन थंय म्हाका वाज येता म्हाका पाशेंस ना आतां वयर वचून थंय आतां ना तें आतां गेलें हें उदक ना तें आतां सो व्हाळान आतां उदक कमी जालां हो पळय आतां बांद घातलो असो शिपण्याक लागून ती वटेन उदक व्हरता खंय वचोन पळयता चल जिवाणी आसता ह्या टायमार सो मेन कितें जाय आशिल्लें न्हू तें सगळें हाडलां आतां मेन म्हाजें उरलें जी वायनां आसा ती हांवें तेवटेन दवरल्या जायना जाल्यार म्हाजे कडेन तिनूय पिशव्यो व्हडली पिशवी आसा ती तरी ह्या फावट तरी म्हाका इतलें हें ना वायनां पोरू न्हू गोड वाटलेलें आनी इतलें हेवी जाल्लें बॉक्सां सगळीं जायना जालीं मागीर मिस्टरान अर्दी पायलीं अर्दी हांवें हाडलीं अशें करून पायलीं 10 डझन कितले घेतलेले दिसता म्हाका तेन्ना सो तुमी चिंता 10 डझन म्हणजे कितले आसतल्यो आनी तेजे पयलीं न्हू मिरर वाटलेले ते सुद्दां कितलीं बॉक्सां जाल्लीं जाणां मिरराची व्हडले मिरर वाटलेले हांवें सो ह्या फावट चिंत्तालें कशें जातलें काय म्हणून सो आतां रस्तोय बीन मातसो लागीं पावला न्हू आनी ह्या फावट वायनाय बीन म्हाजी तितली हें ना हेवी कशी ना सो टेंशन ना म्हाका फाल्यां एक पोटली ती चिंत्ता म्हाका न्हू इतलें टेंशन जाता सगळें सामान पायता म्हटल्यार चल चलो दोदो पांय पड हांगा दोदो पांय पड हा यो उदक येता तें मागीर दाखय तुका यो सो गायज आनीचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाकात मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान